मडगांवां कोयराचो प्रस्न सुटावो करपा खातीर दसऱ्या दिसाक वट्ट 1.42 कोटी रुपया खर्च करून खासा भौशीक बांदकाम मंत्र्याच्या हस्तुकीं उक्तावण केल्ल्या 3 गार्बेज कॉम्पॅक्टरांतल्या एका मशिनात एका सप्तका भितरूच तांत्रिक बिघाड दिसून आयली. देखून प्रशासन अशा तरेची गुंतवणूक करचे आदी तपासणी करना काय कितें असो प्रस्न सावियो कुतिनो हांणी उप्रासला. हे गार्बेज कॉम्पॅक्टर खंय पुणेच्या कंपनी कडल्यान घेतिल्ले. सध्या मशीन दुरुस्ते खातीर पुण्याक धाडून दिला. देखून आता आदल्या 22 गाडयां सारकोच होवूय ट्रक स्क्रॅपाक दिवचो पडटलो अशें म्हणीत सावियोन पालिकेचेर खर तिडक उक्तायली. आमच्या फाटल्यान जी आसा ही व्हेकल 2 ऑक्टोबर गांधी जयंती दिसा असली 3 गाडयो लॉन्च केल्ले मडगांवच्या आमदारान, मॉडल मार्गांचो हेड म्हणटा पळय तो. आनीक हांचो कॉस्ट 3 व्हेकल्सांचो कॉस्ट 1.41 क्रोर्स म्हळ्यार 47 लॅक सुमार एक गाडयेक. आनी विदीन अ वीक ती बंद पडटा. आनी बंद पडपाक कारण कितें, लिफ्ट जायना, हे तेजे जॅक आसा लिफ्ट करपाचो तो चलना सारको. आतां 2 गाडयो चालू आहा, हाफ कॅपेसिटीच्या चलतात दोन्ही गाडयो आनी तिसरी गाडी. हो असले हाफ स्टँडर्ड व्हेकल्स कोण मार्केटींग करता, हेंका कोण एजंट येवन मेळटा असले व्हेकल्स घेवपाक, हो व्हडलो प्रश्न जावन आसा. कित्याक 47 लॅक्स असले गाडयेक आनी हे भाशेन बंद पडटा जाल्यार आनी हें उरना, कांयच उरना. मडगांव जो टॅक्स पेयराचो पयसो जावं जावं फायनान्स कमिशना पयसो जावं हो टोटल इनवास करपाचो हे मार्गांव म्युनिसिपल कावन्सिलाचें हें आसा. आनी एवॉर्ड बी मेळटा आनी तांकां कशें तें म्हाका कळना. टॅक्स पेयराच्या पयशाचो फक्त इनवास करपाचो हें कडेन शिकपाचें. दुसरें आतां ह्या ज्या व्हेकलाक 3 वर्कर आसता, एक ड्रायव्हर आनी 3 वर्कर, आनी तांकां खंय उबो रावपाक हें प्लेस ना. तिगूय जाण मागीर कॅबिना भितर चेपतात, बसपा पडटा तांकां. आतां पावस ना तेन्ना चलता, पावस आहा तेन्ना कितें करताले ते, पावसान भिजताले, रेनकोट आसताले तांकां, रेनकोट घेवन ते उदक घेवन भितर वयतले कॅबिना. हें कशें, हे डिजायन बिजायन चॅक करना परचेस करता आसतना हे कोण बुदवंत तांकां मेळटा असले हें करपाक, कांय सारको हाय कमिशनाचेर हें घेवपा पडटा काय म्हण हो एक प्रश्न येता आमकां. आनी हांगा गॅरेजींक आनी वयर सोसऱ्यार थंय व्हेकल्स सयल जाल्यार जे स्क्रॅपा पडलो आहा 22 सुमार आहा, 22-23 सुमार व्हेकल्स अशें पडलो आहा फॉर स्क्रॅप. म्हळ्यार इतली मेंटेनन्स हेंक फक्त जाय व्हेकल्स न्यू घेवपाच्यो, ते कमिशन करपाचें, नाल पडपाचें आनी हेडलायन्स करपाचें, पूण तेजे उपरांत मेंटेनन्स म्हणटा झिरो, सामको टोटल झिरो आनी total waste of public money.